Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Cell Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. ब्युटिफिकेशन ऑफ सराउंडिंग एरिया म्हणजे टायल्स 4.5 लाखाच्या आजूबाजू त्याचा एस्टिमेट जाल्लो आहा. तशेंच रुफिंग म्हणजे कम्युनिटी हॉल जे आहा ताका स्लॅब घालून रुफिंग करून जे ब्युटिफिकेशन काम जातालें तेजे आयज आमी इनॉग्रेशनाक आयज सगळे जमलेले आहा. सांगपाचें म्हटल्यार जे जिल्हा पंचायत फंडांसून जी आमी कामां करपाक आमी फुडें सरल्यात तितून आयज देवस्थानान जो आमकां योगदान दिला तशेंच आमकां पंचायतीन जे आमचे सहकार्य केलां म्हणजे पंचायतूय सहकार्य करता की पंचायती मार्फत आमी जे रेजोल्युशनां थोडी मागता जे आमकां थोडी जाय पडटा रेजोल्युशनां काही अडचणी खातीर आमकां रेजोल्युशनां घेवची पडटा त्या खातीर हांव पंचायतीक सुद्दां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हे आमकां जिल्हा पंचायत फंडांसून जी कामां करून दिली त्या बद्दल तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. रंगनाथ कलशावकर सदीच सांगता की भरपूर जी कामां आहा आमकां फंड पावना त्या निमतान आयज आमी सीएमा कडेन आमी उलोवप चालू आहा की आमकां थोडो फंड जो आहा जिल्हा पंचायत जे आमी कामां करूंक सोदता ती कामां आनीक करपा खातीर जे आमचे जिल्हा पंचायत हांवें ह्या टर्मान पळयल्या की भरपूर कामां भुकेलेले आहा म्हणजे कामां करपाक फुडाकार घेतलेले आहा. भरपूर तळमळटा कामां करपा खातीर गांवची कामां जे इलेक्शना निमतान जे आमी भोंवताले जिल्हा पंचायत सगळे मेंबर तेंच्यांनी आश्वासनां दिल्लीं की आमी हे कामां करतली की बारीक बारीक जी देवस्थानाची कामां स्मशानभुमीची कामां जी पाथवे आहा रोड्साची कामां आहा जी आमच्या फंडांसून जातात ही कामां आमी आश्वासनां दिल्लेली आहा. ती कामां आमी ऑलरेडी सगळी एके कडेन हाडून आमी ती सॉर्ट आउट करून खंयची कामां इम्पॉर्टंट आहा ती आमी सुरवात केलेली आहा. तशेंच आयज आमच्या वांगडा सरकार आहा त्या सरकारा मार्फत आमी भरपूर जी कामां आहा जी सरकारा मार्फत आमी सांगून जी भरपूर कामां आहा जी हॉट मिक्सिंग रोड आहा जे PWD मिनिस्टराक मेळोन जे सरकारा मार्फत जी कामां आहा ती सुद्दां हांगासर जातली. तुमचो हांगा लोकल MLA आहा भारतीय जनता पक्षा वांगडा आयज तो भारतीय जनता पक्षा वांगडा मिनिस्टर डेप्युटी CM आहा तेंच्यांनी सुद्दां हांव तेंचे कडेन विचारपूस करता की तेंच्यांनी सुद्दां हांगासर भरपूर जी कामां केलेली आहा जी भुमिका सारकी देवस्थानां आहा जी कोरगांव कमलेश्वर सारकें देवस्थान आहा थंयसर सुद्दां तेंच्यांनी भरपूर एक 4-5 कोटीची ब्युटिफिकेशन कामां ऑलरेडी तेंच्यांनी चालीक लायलेली आहा. तशेंच भरपूर हे कोट्याची भरपूर हे कितलेच कोटी म्हणून तेंच्यांनी रोडाची हांव पळयतां थोडे कडेन हांव वयताना पळयता की रोडाची स्थिती भरपूर बरी नासली पूण हांगासर पेडण्या सारक्या भागान या राष्ट्रीय देवस्थानाचे रिपेअर रिनोव्हेशन फाउंडेशन स्टोरा हांगा आमच्या मध्ये उपस्थित असलेले आमचे नॉर्थ गोवा शेडपी अध्यक्ष आदरणीय श्री कार्तिक कुंडेकर बाब, आमच्यामध्ये असलेले आमचे ॲक्टिंग सरपंच बाब श्री समीर भाटलेकर, आमच्या गावचे प्रथम नागरिका तसेच एक्स सरपंच आमच्या सौ प्रमिला देसाई, आमचे धडाडी जे म्हणतात तसे आता आमच्या राजू बाबान सांगला तसे आमचे पंच मेंबर उदय पालयेकर जे सरपंच एक्स सरपंच असले, तसेच आमचे पंच मेंबर माझे मित्र श्री महादेव पालयेकर, समाजसेवक आणि मिशन फॉर लोकलचे आताचे धडाडीचे कार्य काम करपी समाजसेवा जी म्हणतात ती तेंच्या कडल्यान शिकपाची असे आमचे समाजसेवक राजन बाब कोरगांवकर हांगा आमच्यामध्ये असलेले ह्या देवस्थानाचे अध्यक्ष कवठणकर साहेब,
आमचो वसंत देसाय पंच मेंबर म्हाजो मित्र, आमचो डेप्युटी सरपंच पयलींचो आमचो गुस्ताव बाब कुयेलो, तशेंच ह्या मिशन फॉर लोकलचो समाज कार्य फुडें व्हरपी आमचो राजू नर्से आनी हांगा उपस्थित आसलेले म्हाजे ग्रामस्थ, म्हाजे कुटुंब, म्हाजी फॅमिली. ह्या ठाकूरवाड्याचे आमचे रिटेनिंग वॉल तसेच पेवर्साच्या कामाच्या फाउंडेशन स्टोनाक हांगा आमच्या मध्ये उपस्थित असलेले ह्या वाड्याचे पंच मेंबर आदरणीय श्री गुणाजी ठाकूर, आमच्यामध्ये हरमलचे डॅशिंग दुसरे पंच आहात बाब प्रवीण वायगणकर, तसेच माझे सहकारी आमचे पंच मेंबर आणि हांगासर उपस्थित असलेले ग्रामस्थ, माझे कुटुंब. आयज ह्या फाउंडेशन स्टोनाक म्हाका अभिमानान सांगूंक दिसता की म्हाका हेंच्यांनी हांगासर इतलो म्हाका पूर्ण पाठिंबो दिलो, जेणे करून म्हाका आयज ही झेडपी फंडांतल्यान हांगासर डेव्हलपमेंटाची एक संद प्राप्त जाली. आणि ह्या संदीचो फायदो घेवन हे आमच्या माझे मित्र बाब गुणाजी ठाकूर हेंचे कडल्यान म्हाका सगळे व्यवस्थित सगळे डॉक्युमेंट्स मेळ्ळ्या उपरांत म्हाका ही पहिली फायल हांगासर हरमाल गांवांत हाडूंक मेळ्ळी. हांव म्हाजें सौभाग्य म्हणटा की खंयच्या तरी निमतान आमी आयज डेव्हलपमेंटाच्या कारकिर्दीन फुडें वयतात आणि ही कामां करपाची आमकां असो एक टायम येता की आमचे कडल्यान ही घडटा. हांव मागता देव रवळनाथा कडेन की तेंच्या कृपेन म्हणटा तशें आयज आमी एक हें पयलें काम हरमलान केल्लें आसा. परत दुसरें आमी आतां आमच्या बाब प्रवीण वायगणकराच्या थंयसर आमची दुसरी फायल प्रोसेसिंगाक घातल्या. देवाच्या कृपेन तेंय काम आमचें जातलें. येता त्या काळान जितके ह्या हरमलान न्हू पालया केरी हे जे म्हाका विलेजी आतां नव्यान उपलब्ध जाल्ले आसात थंय खंय ना खंय आमचे एक कामाची फायल प्रोसेस जाल्ली आसा. अशी म्हाका ह्या देवाचो रवळनाथाचो कृपा आशिर्वाद आसचो की जेणे करून म्हाका फुडलीं कामां करपाची योग्य रित्यान कसली कटकट ना येता व्यवस्थित रित्या पार पडची अशी हांव अपेक्षा करता. आनी म्हाका हांगासर आयज ह्या उक्तावण सोहळ्याक हांगासर येवन नाल्ल फोडपाची संद मेळ्ळा, ताका लागून हांव ह्या हेंचो पंच मेंबर तशेंच हांगासरल्या ग्रामस्थांचो आभार व्यक्त करता आनी म्हाजी दोन उतरां सोडटा. देव बरें. आता तुम्ही म्हटलात न्ही कोरगांवचे म्हणतात रस्ते सगळे बरे असतात, रस्ते सगळे बरे असतात, जाल्यार सद्या रस्त्याचे इश्यू खूप असतात. तुम्ही म्हणता रस्ते खंयचे बरे असतात म्हटल्यार तुम्ही? ना रस्ते चडशे हांव तरी येतालो ते तरी रस्ते म्हाका बरे दिसले. दुसरे कडेन इवन आमच्या PWD मिनिस्टरान सांगलां, इवन CMन सांगलां की 1 तारखेच्यान 1 नोव्हेंबराची आमची कामां जी गव्हर्मेंटाची पावसाच्या अडचणी खातीर ती उरलेली ती जातली सारकी जाग्यार येतली. तुम्ही आता म्हटल्यात ते इंटरनल जे रोड असतात ते बरे म्हणतात का हायवेचे असे म्हटलं तुम्ही? हायवेचे कितें हायवे ऑलरेडी काम चालू आहा, नॅशनल हायवेचें काम चालू आहा. आतां इंटरनल रोड म्हाका हांव जो येयला ते रोड म्हाका मातशे बरे